एक फोटो करूया. आम्ही हो कॉन्सेप्ट आम्ही चालू केलो की तुम्ही पळयले आसतले की देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना तेजी मन की बातच्या माध्यमांतल्यान हो कॉन्सेप्ट आणि इट इज नॉट ओनली अबाउट द कन्सेप्ट हे कन्सेप्ट लोकांचे दारार जे आतां दाजीन सांगल्या प्रमाणे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर आणि प्लस प्रत्येक मतदारसंघात आयदर इट हॅज टू बी अ बेडेड और इट विल बी अ नॉन बेडेड concept of the state has to be that it has to have a PHC in every constituency. You forget about the norms. गोंया राज्यान तेंचे जे मनान हा की वास्कोलीक नॉन बेडेड PHC जावंक जाय म्हणजे आमी वेगवेगळे डॉक्टर्स वेगवेगळे स्पेशलिटीज आनी ते स्पेशलिटीज दर कॅम्पान पळयल्यार वाडत चल्ल्या आनी ह्या सगळे गोष्टी आमी चॅक केल्यार आय ब्रेस्टाचें स्क्रिनींग जाता ते नंतर जर मॅमोग्राफीची गरज पडल्यार आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां व्हरूंक शकता मॅमोग्राफीचे 2 व्हॅन हांवें ऑर्डर केल्या म्हणजे कॅम्पाच्या नंतर थंयच्या थंय आमी मॅमोग्राफी घालून एक 10-15 पेशंट आमी टेस्टिंग करूं शकता ब्लड टेस्टिंगाची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करून दिल्या डायग्नोस्टिक्स आमी अपडेट करपाक आमी फुडें सरल्या एंडोस्कोपिकली बेस्ड स्कल बेस्ड सर्जरीज आमी करता आनी हे सगळे डॉक्टर निशीत शाह म्हणून नामनीचो डॉक्टर ताका आमी एंगेज केला त्यानंतर अमित महादेव जो पद्मश्री डॉक्टर अमित महादेव गॅस्ट्रोएंटरॉलॉजी हेजे खातीर आमी हे सगळे कोलोनोस्कोपी एंडोस्कोपी आनी वेगवेगळे ऑर्गन ट्रान्सप्लांटान बी ताका आमकां सहकार्य गावतले हे सगळे गोश्टी आयज हांव मंत्री पयलीं आसतना आमी किडनी ट्रान्सप्लांट आमी चालू केल्ले आयज डॉक्टर मधु प्रभू देसायक ऑन बोर्ड घेवन आमी वेगळे तरेची सेवा लोकांचें जिवन आनी वेगळे तरेचे प्रॉब्लेम जर आसल्यार ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक आमी प्रयत्न केला हांव म्हाज्याच टर्माक डायलिसीस अख्ख्या गोंयांत आमी चालू करपाचो आमी प्रयत्न केलो परत एकदां हांव देशाचे प्रधानमंत्रीचे परत उल्लेख करता कित्याक तेंच्या माध्यमांतल्यान ते पयशाची स्कीम जे आहा तेंच्या PMJच्या माध्यमांतल्यान आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजीच्या माध्यमांतल्यान ते पयशे आमकां रिएम्बर्स केले वयता स्टेटाक इट इज नॉट ओनली द स्टेट्स कॉन्ट्रिब्युशन इट इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो दॅट गिव्स द मनी टू द स्टेट ऑल्सो आनी कितें आहा की आमी एम्ब्युलन्सीस कमांड डॅशबोर्ड आनी नवे एम्ब्युलन्स 108 सेंटर बांदपाच्या प्रोसेसान आहा आमी ऑलरेडी मुख्यमंत्री कडेन पयलीं चर्चा केल्ली बजेटा पयलीं की आमकां 100 एम्ब्युलन्साची गरज आसा तेज्यातले 10 ते 12 आमी कार्डियक एम्ब्युलन्सीस दवरतले कोस्टल मॅनेजमेंटा खातीर वेगळे मोटरसायकल एम्ब्युलन्सीस अपग्रेड करून 2 स्टाफ तेजेर आमी उपलब्ध करून दिवंक जाय म्हणजे रिस्पॉन्स टायम जो आहा कोणाच्या घरान जर कितें ब्लड प्रेशर वाडलो तो मनीस ताबडतोब थंय पावूंक शकता आनी हो रिस्पॉन्स टायम आमी कमी करूं तुमकां हांव विसरलो सांगपाक तुमकां याद आसतली की स्टेमी प्रोग्राम आमी चालू केले स्टेमी आयज यशस्वी जाल्ले आसा नीती आयोग ताका रेकग्निशन दिल्लें आसा आयज आमी इलेक्शन दिवन आमी प्रोटोकॉल आमी जे एम्ब्युलन्सांतल्यान जो पर्यंत पेशंट PHCन पावना तो पर्यंत आमी ताका स्टेबलायज करता इलेक्शन हे इंजेक्शन घेवन म्हणजे हे जे जीवन जे आहा ते ब्लॉक्स ओपन करपाक आमी प्रयत्न करता तेच्या नंतर आमी आयज स्ट्रोकाचे पेशंट बी थ्रोम्बोलायज करपाचे चालू केल्ले आसा हे सगळे गोष्टी आयज गोंय राज्यान आमी करता प्रिव्हेंटीव मेडिसिनाचेर भर दिवन आयज दाजीन सांगल्या प्रमाणे तेजे आयज अर्बन डेव्हलपमेंट आसूं तेजे सगळे प्रोजेक्टाचे हांवें नांवां घेतल्या ते सगळे आमी कमिशन करतले कोणाचे खंयचे प्रोजेक्टाचे फावंडेशन आसूं खंयचे कमिशन आसूं खंयचे कन्सल्टंट आसूं हे सगळे आमी अलोकेशन ऑफ फंड आयडेंटिफाय करून जी सुवातल्यान आमी करपाचे आमी घेतलेले आसा त्याच बरोबर आरोग्याच्या मळार आयज गोवा मेडिकल कॉलेज आनी नवे कॅन्सर हॉस्पिटल जे येता ते कॅन्सर हॉस्पिटल विल बी वन ऑफ दीज फायनस्ट हॉस्पिटल्स जे देशाचे प्रधानमंत्रीन सँक्शन करून आमकां दिल्ले आसा आनी हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी करता चिकालीच्या हॉस्पिटलाचेर बी लक्ष साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड केन्ना मिडियान येता बाबा मंत्रीन लक्ष घालून तशें नासता ते हॉस्पिटलान डॉक्टर्स आमकां उपलब्ध करून दिवंक जाय म्हणून एक नवे आमी मॉडॅलिटी ऑफ रिक्रुटमेंट फॉर डॉक्टर्स आमी ते आतां येता त्या कॅबिनेटीन काय मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून म्हाका ते फुडें व्हरूंक जाय आनी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उरोवंक ना साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या लोकांक जर कितें जीवनदान आमचे सरकार दितले दॅट हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ टर्शरी हॉस्पिटल मागीरूच साऊथ गोवाचो लोक थंयचे थंय उरतलो रेफरन्स कमी जातले आनी तेजे नंतर आमी पेशंटाचे पणजे येवपाचे आमी कमी करूं शकता म्हणजे त्या तरेचे फेसिलिटीज नॉर्थ साऊथ इवन तुवेचे हॉस्पिटल फोंड्याचें हॉस्पिटल डॉक्टराची कमी आहा पयर एक डॉक्टर पयशे घेतालो म्हणून हांवें ताका डिसमीस केलो सर्विसांतल्यान पूण एक लक्षांत घेवंक जाय तुवेचे हॉस्पिटल ऑल्सो इज अ सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुवेचे हॉस्पिटल कॅनॉट बी रन एज अ PHC तुम्ही जर पळयल्यार आमी 140 कोटी रुपया खर्च केला तर मी PHC म्हणून कशें चलयतले हे सगळे गोष्टी आयज आमी करता आनी आयज बाब दाजी साळकारा खातीर दाजीन आयज इनिशिएटीव घेवन हे कॅम्प हांवें मुद्दम उल्लेख केलो कित्याक ते आनी कॅम्प्स तांकां जाय कॅन्सराचे डिटेक्शनाचे कॅम्प्स बी आमी आयोजीत करतले वेगवेगळे कॅम्प जे लोकांच्या जिवनान तेजो एक फरक पडूं शकता जे अर्ली डिटेक्शन आनी अर्ली आयडेंटिफिकेशन कितें जर दुयेंस आसल्यार ताका योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक ह्या कॅम्पाचो भरपूर फायदो जाता.
जागो खबर आहा तेजेर म्हणून हांवें उल्लेख केलो ते म्युन्सिपालिटी DMA हे सगळ्या कडल्यान खंय आमी आयडेंटिफाय करूं शकता आमी ते करपाचो आमचो प्रयत्न पूर्णपणे चालू आहा जर दाजीन जर आयडेंटिफाय करून आमकां दिले खंय आयडिया तरी दिली इवन गरज पडल्यार आमी प्रायवेट स्पेस घेवपाक तयार आहा जे खंय आमी अर्बन हेल्थ सेंटर चालू करून जो पर्यंत सरकाराचे एक पूर्णपणे फेसिलिटी जायना कांय हरकत ना तेजेर आमी लक्ष घातल्या ह्या म्हयन्या भितर काय मे म्हयन्या भितर आमी ते फ्रीज करता इंटिग्रेशनाचेर चल्ला आनी इंटिग्रेशन करून देशाचे प्रधानमंत्रीचे स्ट्रिक्ट आदेश आहा की एक इन्शुरन्स चलोवंक जाय राज्यांत ते आहा की PMJ आनी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेच आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी प्रेसाचे हांवें जे उल्लेख केला मिडिया म्हणून हांवें दाजीक सांगलां तुमच्या मतदारसंघात जे प्रेसाचे भाव आहा केन्ना केन्ना कोण तरी ल्हान डिजिटल चलयता तेंची नांवां म्हाका घालून दिया म्हणजे आमी तांकां योग्य तरेचें ट्रिटमेंट योग्य तरेचें प्रोटोकॉल आनी फ्री ऑफ चार्ज जें कितें आहा तें आमी पळयता Dr. Anuradha, please welcome Honorable MLA Mr. Krishna Salkar. I request Dr. Karishma to welcome Director Health Dr. Rupa Naik. Requesting Dr. Preetham to welcome Dean Goa Medical College Dr. Shwanand Bandekar. डॉक्टर अनुराधा स्वागत करता डीन गोवा डेंटल कॉलेज डॉक्टर जांच्या खातीर हो कॅम्प सक्सेसफूल जातलो आनी तुमी सगळे बेनिफिशरी तशेंच गोवा मेडिकलाचे डीन आमी आमचे वास्कोकर शिवानंदभाई आमी करूंक जाय हांव एक चड वेळ घेना वेळ जाल्लो आसा कॅम्प हे अत्यंत म्हत्वाचें आसता प्रिवेंटीव हेल्थ कॅर आनी जे दाजीन सांगलेलें आसा दाजीन हांव खूब करता Fazela Di Araujo, जो advisor to minister. कशें तुमी पळयता मेडिकल कॅम्प कितले इम्पॉर्टंट आसा हें आनी हाव इज युअर व्यू ऑन दीस कॅम्प सगळ्यात पयलीं आमचो सरकार भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी आमी जे उलयता तें करून दाखयता अंत्योदय म्हणल्यार कितें लास्ट मनशा पर्यंत खंयचीय गोश्ट पावप खंयचेय बेनिफीट जो समाजांतलो लास्ट मनीस आसा ताजे पर्यंत पावपा खातीर सगळो प्रयत्न करप आनी तें घडोवन हाडप हें आमचे पार्टीचें आनी आमच्या सरकाराचें धोरण आसा आनी त्या धोरणाक धरूनच म्हाका दिसता आमी ह्या सगळ्या GMC वतातूच पूण तांकां GMCन वचपाक मेळना जाल्यार कोणाक त्रास जाता आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसता तांच्या खातीर दारान GMC हाडप आज आमी पळयतात की 13 हे आसात आनी तांचे दोतोर सगळे येवन दारान आज आमकां येवन हांगा चॅकींग करतले प्रिवेंटीव हेल्थ कॅर म्हणजे आमी सदांच पळयता की आमी आंगार कितें जोर आसूं बाकीचीं खंयचीं दुयेंसां आसूं ती पयलीं आंगार काडटा आमी स्वताच पयलीं दोतोर जाता आनी ते स्वता दोतोर जेन्ना जाता तेन्ना तुमचो तो टायम पिरियड जो वेस्ट जाता तो खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी त्या खातीर आमी पयल्या पयलीं चॅक करप पयल्या पयलीं दोतोरा कडेन वचून बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी करून आपूण बेगीन बरो जावप हें म्हाका दिसता प्रायमरी इम्पॉर्टन्स आसता आनी त्या खातीर जांकां वचपाक मेळना ताची संकल्पना विश्वजीत राणे सरान एक काडली की आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे कॅम्प लावया जाणे करून जे लोकांक थंय वचपाक मेळना तांकां हांगा येवन आपली चॅकअप करून आपल्या बाबा दुयेंस आसा की ना ही एक प्रिवेंटीव हें करपाचो एक संद आज आमकां सगळ्यांक मेळ्ळ्यात आनी ताच्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता आज आमी पळयता की आरोग्य क्षेत्र गोंया भितर आज दुसऱ्या पावंड्याचेर पावला म्हणजे वेगळे म्हणजे पयलींचे हांवें जवळ म्हज्या भाशणांत सांगलें म्हजो बापूय जेन्ना GMCन एडमीट आशिल्लो 17 दीस तेन्ना थंय न्हिदता आसतना नाल्यार पेशंटाचे पसून जल्ले आनी पाल्यो दिसताल्यो पूण आज जेन्ना पसून विश्वजीत राणे सरान हें सगळें हातांत घेतलां तातूंत जर टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन GMCचें तर जालांच पूण आरोग्य क्षेत्राच्या पसून जालां आनी तातूंत भितर ज्यो गोश्टी म्हणजे आज आमची फर्टिलिटी इनफर्टिलिटी खातीरचो एक तांचो एक इनिशिएटीव आसा म्हणजे जोडप्यांक जांकां भुरगीं जायना आमी सदांच प्रायवेट हाजे कडेन वताले आनी ताका खर्च खूब आसतालो पूण आज ती आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर ती फ्री ऑफ कॉस्ट करून म्हाका दिसता देशांतले पयलीं अशे GMC इन्स्टिट्यूट आसा जे अशे इनफर्टिलिटी सपोर्ट हातूंत हें करतात तातूंत पयलीं जाल्ले आसा अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाल्या ऑर्गन ट्रान्सप्लांटेशन आज गोंयानूच जातात तातूंत भितरले कांय ना म्हणल्यार हांवें सारकें वचना पूण एक 50 ते 60 लोकांक ताचें बेनिफीट मेळ्ळा तांकां नवें जिवदान मेळ्ळा आज सगळ्या क्षेत्रांत आज काम चलिल्लें आसा आनी ओदो जेन्ना सर सांगतालो म्हणजे कॅन्सराच्या हातूंत पसून प्रोटॉन थेरपी
नाजाल्यार प्रोटोन हें हाडपा खातीर आनी लोकांक ती सुविधा दिवपा खातीर जी खूब म्हारग आसा ती म्हारग पसून सुविधा हाडून दिवपा खातीर आज ते प्रयत्न करतात आनी हांव तांचें अभिनंदन करता आनी ह्या सगळ्या मेडिकल कॅम्पाक तांचो हातभार म्हणजे ही जी आमकां आज माठो दिसता नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी येतात ह्यो आतांच आमकां कळ्ळें की विश्वजीत राणे सरान स्वता आपल्या पयशांनी हे केल्लें आसा म्हणजे एक वेगळ्या हाजेर पावंड्याचेर आज जो मंत्री काम करता आनी ते सगळ्या प्रोसेसाक न रावता लोकां पर्यंत बेगींतल्या बेगीन सुविधा पावची हाच्या खातीर तांचो प्रयत्न आसा हांव तांचें खूब मनानसून अभिनंदन करता आनी आज आमी वास्कोकारा खातीर एक नवी ॲम्ब्युलन्स म्हणजे नमो ॲम्ब्युलन्स आमी आज सुरवात केल्या म्हणजे आमचो प्रायम मिनिस्टर सदांच म्हणटा की हेल्थ फॅसिलिटी दारान पावपा जाय म्हणून सो आज ही फ्री ॲम्ब्युलन्स सर्वीस आज आमी वास्कोकारांच्या खातीर आज आमी अर्पण करता ही सर्वीस फ्री ऑफ कॉस्ट आसतली थोड्याच फाल्यां भितर तुमकां तांचो नंबर मेळटलो कोणाकूय गरज पडली जाल्यार तांणी ही फ्री ॲम्ब्युलन्स सर्विसाची फायदो घेवचो आनी हें उलयता आसतना म्हाका दिसता आज ऑनरेबल मिनिस्टरान एक स्टेप फुडें वचून वास्कोचे उदरगती खातीर पसून खुबश्यो गोश्टी उलयल्ले आसा आमचें मॉडर्न मार्केट म्युनिसिपल मार्केट जें एकदम कोसळपाच्या स्टेजीर आसा तें पसून पुराय बजेट दिवन ताजें एक नवें मार्केट बांदपाचें ताणें आज आश्वासन दिलां आमकां दिसता वास्कोकारा खातीर मेगा कॅम्पेक वरदान आशिल्लें पूण आज सर इतलें बरें काम करता वास्कोक मागिल्ली गोश्ट दिता त्या खातीर सरांचें हांव अभिनंदन करता देव बरें करतूं वास्कोकार तुजें सदांच ऋणी आसतलें इतलें सांगता